नमस्कार. माझे नाव अंकित साळगांवकर आणि फाटी तुम्ही पळयला आसा शापोरा जेटीचेर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिजम आणि आमची लोकल MLA लोबो हिंच्यांनी फाटी ड्रेजिंग आमच्या शापोरा कोस्टल बेल्टाक ड्रेजिंग करपाचो प्रपोजल हाडलेलो. तितून कितें जालें, हेंचे कडेन डॉक्युमेंट्स ना कांय आनी बेस्ड एक नोटिफिकेशन कॅप्टन ऑफ पोर्टाच्या नोटिफिकेशनाचेर हेंच्यांनी काम स्टार्ट केल्लेलें. आनी तेंच्यांनी आतां प्रपोजल जेन्ना घातलो तेन्ना सीओपीक कॅप्टन ऑफ पोर्टाक सांगलेलें कितें की जीसी झेडएमएक तेंच्यांनी लेटर केलें की परमिशनाक जीसी झेडएमएन फॉरेस्टाक करपाक लायलें. आनी मागीर तेच्या उपरांत फॉरेस्टान स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन हाडलें कित्याक की ते थंयसर टर्टल नेस्टिंग झोन आनी मायग्रेटरी बर्ड्स थंयसर बसता म्हणून स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन हाडलें. आनी हेंचे कडेन आयज खंयचीच परमिशनां नासतना हेंच्यांनी आयज थंयसर व्हडल्यो बार्ज हाडल्या आनी तेची मशिनरी घेवन हेंच्यांनी ड्रेजिंग स्टार्ट केल्या विदावट परमिशन. म्हाका दिसना आनी ती दिल्या आनी टेंडर खंयचे एक मुंबय बेस्ड प्रायवेट लिमिटेड कंपनीक दिल्लेलें आसा. हे आतां कोणाक लागून करता तें खबर ना. आनी मेन म्हणजे कशें आसा, आमचे जे लोकल फिशरमॅन आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. तेच्या भायर आमची सोसायटी आहा ते एका चॅरमॅनाक घेवंक ना जावं खंयच्याच कमिटी मेंबराक लोकल फिशरमॅनाक घेयना आसतना हेंच्यांनी घाई गडबडान आयज कोणाक फेवर करपाक केला तें खबर ना. आनी बेस्ड ऑन कॅप्टन ऑफ पोर्टाची एक बेस्ट नोटिफिकेशनाचेर हे सगळें चल्लेलें आहा. हे आमचे थोडे डॉक्युमेंट्स हातीन लागला, हे तुमकां मागीर दिता हांव. आनी हे सगळे स्कॅम हो व्हडलो 8.48 CRाचो हो कोट आहा तेजो. आनी हो सगळो स्कॅम आनी हो सगळो पयसो भितर घालपाक हेंकां कांय खबर ना, हेजेर स्टडी ना, कांयच एसेसमेंट ना हेंचे कडेन. आनी हे पयसो बोल्सान सरकाराचो पयसो बोल्सान घालपाक लागून करता. हेजेर हांव मागता की एक आतां मागतलो कोणा कडेन, सरकारूच तेंचे आहा, सरकाराक खबर आसतना हें करता. आनी म्हाका दिसना हें कशें कितें चलतलें फुडें तें. हेजेर एक्टिविस्ट जे थोडे आसा जे तेंच्यांनी फुडें येवन हेजेर खंय तरी कोर्टान वचून हेजेर स्टे हाडपाची.